सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय जिवंत देव आनी सगळ्या मनशाकुळोचो देव तूं जावन आसाय. आज परत तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय. संवसाराच्या स्थापणे पयलेंच तुवें आमकां क्रिस्त थंय विंचरलें. भोव मोगाळा बाप्पा, त्या देखून आज आमी परत तुजे उतर आयकूंक हांगासर जमल्या. वो वेळ आमी तुका समर्पितांव. तुजी पदवेदार उतरां, सत्यवंत उतरां, बळवंत उतरां, आमचो आत्मो जिवाळ करची तुजी उतरां, आमच्या आत्म्यांत तुजी कृपा घालून आमकां ह्या संवसारी जिणेंत तुजे खातीर तयार करची ती दैवीक उतरां, सताची उतरां आमकां ह्या वेळार आयकूंक तुवें हाडलाय. भोव मोगाळ बाप्पा, तूं आदीं जावन आसाय. देखून तूं आसाय म्हणलें सत तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमकां उगडापें कर आनी आमचे ती असली नासमजूनी, आमचे ती असलो दुबाव, आमचे ती असलो खाळोक, आमचे ते असले खोटेपण हे सगळें तूं काड उडय. भोव मोगाळ बाप्पा, आमचे वयर तुजी दयाळ दिश्ट तूं घाल. सदांच तुजी जावंक आमकां तूं फावो कर. भोव मोगाळ बाप्पा, ह्या संवसारांत आसतना आमी तुजी भुरगीं जावन जिवच्याक तुजी कृपा आमकां लाभय आनी सताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां संपूर्ण सत तुज्या उतरां मुखांतर तूं उगडापें कर आनी आमचे मतीक उजवाड दी. ह्या वेळार आमकां तुजें उतर आयकूंक सरी तुज्यो अडकळ्यो तूं पयस कर, आमच्यो अस्कतकायो तूं पयस कर, आमच्या मतींत असली खंत बेजाराय पयस कर आनी तुज्या उतरा वरवीं शांती समाधान आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत घालून आमकां तूं सुटसुडीत आनी उर्बेवंत कर आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां बसयलेलें जिवीत आमकां लाभय म्हूण मागता. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्यानो. आमी जाणवाय आपणाय जाय जाल्यार, पवित्र पुस्तकांतली जाणवाय आमी आपणाय जाय जाल्यार पयल्या सुवातेर आमी कितें जाय जाय? शांत जाय जाय. तुमी सक्कडी मास्क घालून आसात न्ही? आमकां संवसारान शांत केलां. आमी दैवीक जाणवाय जोडी जाय जाल्यार पयल्या सुवातेर आमी शांत जाय जाय आनी उपरांत आमी सोंसणीक जाय जाय. कोण शांत जायना ताका दैवीक जाणवाय मेळना, कोण सोंसणीक न्हय ताका दैवीक जाणवाय मेळना. एका शहरांत एकलो नावाडदीक केळशी आसलो, नावाडदीक केळशी, आनी तो म्हणटालो ताची एक चिंताप आसलें ताचे भितर. कितें गे म्हळ्यार देव म्हणलो ना, देव म्हणलो ना म्हणलें चिंताप ताचें थंय आसलें. आनी ताचे सरशी एकलो तरणाटो आपले केस काडोवचे खातीर गेलो. नावाडदीक शहर आनी नावाडदीक दुकान ताचें केळश्याचें. आनी ताचे सरशी एकलो तरणाटो आपले केस काडोवचे खातीर गेलो आनी ताचे लागीं उलोवंक लागलो. अशे संवसारीक गजाल्यो उलोवन उलोवन देवा विशयांत सवाल आयले थंयसर. कोणा विशयान सवाल आयले? देवा विशयान सवाल आयले. आनी तो म्हणालो, केळशी म्हणालो देवा विशयांत उलयता आसतना देव म्हणलो ना म्हणालो. देव म्हणलो ना म्हणालो तो केळशी. त्या जाला हाका एक कुसपोटी. कित्या खातीर म्हळ्यार हो तरणाटो देवाच्या मोगांत जिवचो, देवाचो मोग आपणायलोलो, देवाचो मोग जोडलोलो तो. ताका देव ना म्हण तर एका रितीन बेजाराय भोगली आनी ताका कितें सांगचें म्हूण कळोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार एकच पोटी उलयल्यार कितें जाता? वाद विवाद जाता. त्या देखून तो ओगो रावलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत ताणें विचारलें, तूं कित्याक म्हणटाय देव ना म्हणून? त्या जाला तो म्हणालो, देव आसलो जाल्यार ह्या संवसारांत पिडा शिडा आसती गी, देव आसलो जाल्यार ह्या संवसारांत दुबलिकाय आसती गी, देव आसलो जाल्यार इतलो लोक निराश जावन आसतो गी. आतां कोरोना म्हणली मारीची पिडा येयल्या, देव आसलो जाल्यार कोरोना म्हणलें आसतें गी. अशें तो म्हणूंक लागलो. त्या जाला हाका कितें म्हणचें म्हूण कळोंक ना.
होवाचे केस काडून जावन गेलो भायर. आनी भायर मुखार वेता आसतना थंयसर एका मनशाक तो पळयता आनी थंयसर एक मनीस आसा, ताचे केस पुरो वाडल्यात, ताचे काड पुरो वाडल्यात. आनी ताका पळयता आसतना हाका कितें एक बगलें आनी तो परत्यान त्या केलशा सरशी गेलो आनी म्हणालो, ह्या संवसारांत केलशी म्हणलें नांत, ह्या संवसारांत केलशी म्हणलें नांत म्हणालो तो. त्या जाला हो केलशी म्हणालो, केलशी गेलो राग आयलो, कित्याक म्हणटाय केलशी नांत, हांव नावाडी केलशी न्ही म्हणटा आसतना ताणें कितें गेलें गी म्हळ्यार ताका ये म्हणून आपोवन व्हेलें. कोण पळय तें काड वाडलेलो आसा, केस वाडलेलो आसा, ताचे सरशी आपोवन व्हेलें आनी ताचे सरशी आपोवन व्हरोन ताणें सांगलें केलशी म्हणलें नांत. ताका ह्या केलशाक राग आयलो आनी तो म्हणालो, तो म्हजे सरशी आयल्यार न्ही गे हांवें केस काडचे, म्हजे सरशी तो येवंक ना केस काडोवच्या खातीर, काड काडोवच्या खातीर म्हजे सरशी तो येवंक ना. त्या जाला हो तरणाटो भाऊ देवाक वळखलो. तो म्हणालो, कितें म्हणालो तो म्हणालो की तूं म्हणटाय न्ही गी देव ना म्हणून, तूं म्हणटाय न्ही गी देव ना म्हणून. पिडेस्त लोक ह्या संवसारांत आसा, सोलवालो लोक संवसारांत आसा, निराश जाल्लो लोक आसा आनी पिडा शिडा आसा ह्या संवसारांत. म्हणटाय न्ही गी तो लोक देवा सरशी येवंक ना, देखून तो तसोच उरला, तो देवा सरशी येवंक ना, देखून तो तसोच उरला म्हणून तो म्हणालो. त्या जाला ह्या केलशा कळ्ळें, देव म्हणलो आसा म्हूण त्या जाला ताका समजालें. देखून आज थोडो लोक आसा संवसारांत कितें गे म्हळ्यार देव म्हणलो ना म्हणटा न्ही गी. पिडा शिडा आसा, सोलवणी आसा, कंत आसा, बेजारे आसा आनी जायते कितें म्हणटात संवसारांत निरासपण आसा. देखून देव ना म्हणून थोडो लोक उलयता. पूण देव केदालां तावन आसा, आज काल तावन आसा की तो ससना तावन आसा. ससनाक म्हळ्यार हो संवसार स्थापन जावचे पयले तावन तो आसा. संवसाराच्या रचनेच्या कितें म्हणटात आमी संवसार मात्र पळयता, पूण तो सुरवे तावन आसा, अरंभा तावन आसा, ताका कोणें रोसूंक ना. देखून देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा. इजाया प्रवाद्याचो बूक आवस्वर 40:8 वोळ 12 तावन 13 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 48 12 to 13. जाकोबा, हांवें आपयलेल्या इस्रायेला आयक. हांवच प्रथम आनी अंतीम. म्हज्या हातान पृथ्वेची बुन्याद घाली, म्हज्या उजव्या हातान मळब विसारलें. हांवें तांकां उलो करतस तीं सगळीं उबी रावन आयती जालीं. देवाचे उतार कितें म्हणटा, ती सगळी आयती जाली म्हणजे कितें. हो संवसार रचच्या पयलें जाकोबा, हांवें आपयलेल्या इस्रायेला आयक. हांवूच तो प्रथम, हांवूच तो अंतीम म्हणटा देव. म्हणजे कितें, तो प्रथम जावन आसा संवसाराच्या कितें म्हणटात रचनेच्या सुरवेर तावन तो आसा. तो प्रथम जावन आसा आनी तोच अंतीम जावन आसा. ताका सुरवात म्हणली ना. आमकां सुरवात आसा न्ही गी, आसा की ना आमकां सुरवात. आमकां सुरवात आसा जल्माचो दीस न्ही गी. आज म्हजो जल्माचो दीस म्हणून आमकां हर एकल्याक एक सुरवात आसा, आमकां हर एकल्याक एक अरंभ आसा. पूण देवाक अरंभ म्हणलो ना. देखून तो हांवूच प्रथम म्हणटा, हांवूच प्रथम, हांवूच अंतीम. हांवूच अंतीम म्हणजे कितें, तोच जावन आसा आमकां जीव दिल्लो, तोच जावन आसा आमकां संवसाराक हाडुल्लो, तोच जावन आसा आमकां विंचुल्लो. देखून ताणें आमकां रचलां आनी विंचलां. परत्यान आयका तेंचें उतर. जाकोबा, हांवें आपयलेल्या इस्रायेला आयक. आयक म्हणटा हांवें आपयलेल्या देवान आमकां आपोवणें दिलां. आमी आयका जाय ताका. ताणें आमकां आपोवणें दिलां, ताका आयकोंक आपोवणें दिलां. ताका आयकल्यार मात्र आमकां कळटा. आयकना जाल्यार समजता गी. आमी आयकना जाल्यार, हांव आयकना म्हळ्यार आमकां कळीत जायना.
आमी आयकल्यार आमकां कळीत जाता ताणें आमकां आपयला म्हणून. साबार लोकांक कितें जालां, सक्कड वेळ ना न्ही, वेळ नातलो. आतां 8 म्हयने जाले, परत्यान देवान आमकां हांगासर परत्यान सांगाता हाडलां. देवाक आयकूंक आमकां वेळ नातलो, पूण आतां वेळ मेल्ला घेना, आतां वेळ मेल्ला. देखून ताका आमी आयका जाय. ताका आयकत आसतना, ताचें उतर आयकत आसतना आमकां वर्ती जाणवाय, वर्ती समजोनी देवा विशयान मात्र न्हय, देवान आमकां कित्या खातीर रचलां म्हणल्या विशयान आमकां कळीत जाता. देखून ताका आयकना जाल्यार आमकां कितें म्हणटात, मरता म्हणसर कळीत जायना. ताका आयकत आसतना आमकां कळीत जाता. मुखार कितें म्हणटा, हांवूच प्रथम आनी अंतीम. हांवूच तो तुमकां आपयलोलो, तुमकां विंचलोलो, तुमकां सांबाळलोलो. हांवूच प्रथम आनी हांवूच अंतीम. देखून तोच जावन आसा प्रथम, तोच जावन आसा अंतीम. देखून तो पयलें तावन आसा, आतांय आसा, फाल्यांय आसा आनी सदां काळ तो आसा. ससनाच्या ससनांक तो आसा. देखून आमी ताका आयकून ताका आमी जाणा जाय. मुखार, म्हज्या हातान पृथ्वीची बुन्याद घाली. म्हज्या हातान हांवेंच पृथ्वेची बुन्याद घाली. आमी खंयची बुन्याद घालता? घराची बुन्याद घालता, या आनी खंयची बुन्याद आमी घालता? पूण देवान पृथ्वेची बुन्याद घाली. ही पृथ्वी, कितली बरी पृथ्वी देवान रचल्या आमी पळयल्यार. कितली विस्मीत देवाची जाणवाय ह्या संवसारांत, ह्या पृथ्वेर. दर्यो आसा न्ही, दर्यो चड आसा की धरण चड आसा? भुमी कितें म्हणटात, माती. ही भुमी चड आसा की दर्यो चड आसा? दर्यो चड आसा न्ही. ह्या दर्यांत कितें म्हणटात, उदकाच्या राशीन म्हणयेत ही थोडी माती देवान कशें दवरल्या. एक बडी चिंतून पळया. उदकाचो सागोर इतलो आसा की आमकां सुनामी येताना मात्र कळीत जाता, ओ दर्यो इतलो जोर आसा न्ही, दर्यो इतलो भिरांकूळ आसा न्ही, म्हणून आमकां एक सुनामी येताना कळीत जाता. ह्या उदकाच्या राशींत म्हणयेत थोडीशी माती देवाची विस्मीत जाणवाय आसा ती करी जाय जाल्यार. आमी पळयता सौरव्यूह म्हणटा आमी न्ही. सौरव्यूह म्हळ्यार कितें? भुमी आसा आनी जायते ग्रह आसात. ते सकड सुर्याच्या सुत्ता घुंवत आसात, निरंतर घुंवून आसात. कसली एक देवाची विस्मीत जाणवाय ती. आमकां गुवल्या बरी जाता गी, आमकां हाल्ल्या बरी जाता गी. आतां आमकां कांय हाळना, पूण ती घुंवत आसा, निरंतर जावनूच आसा काम. देवाचें काम पळया, तें आतांय जावनूच आसा. आमकां कितें म्हणटात, तो सांबाळूनच आसा. देखून तो प्रथम जावन आसा. ताणें पृथ्वेची बुन्याद घाल्या. देखून ताची जाणवाय आमी चिंतूंक गेल्यार आमकां कळीत जाता ताच्या उतरां मुखांतर. ताणें कितल्या विस्मीत रितीन हें सगळें केलां, कितल्या विस्मीत रितीन तो करन आसा. मुखार, म्हज्या उजव्या हातान मोळब विस्तारलें. म्हज्या उजव्या हातान मोळाब विस्तारलें. म्हजो उजवो हात कितें करता? मोळाब विस्तारलें. आमी मोळाब पळयल्यार वयर मोळाब आसा. ते कितले पयस आसा म्हणून आमकां कळीत ना. साबार सोदून काडटात दर्याची गुंडाय, थोड्या कडेन इतली गुंड आसा, पूण मोळाब कितले पयस आसा म्हणून आमकां कळीत ना. ते सोदून काडूंक कोणाय वयर जायना. देवान ते मोळाब विस्तारशें केलां. हे मोळाब पळयत आसतना देवाची कितली व्हडली जाणवाय ह्या सृश्टेंत आसा. मुखार, हांवें तांकां उलो करतस ती सगळीं उबी रावून आयती जालीं. हांवें तांकां उलो करतस. देव उलो करता, देवाणी रचलां, पूण देव उलो करतस ती सगळीं उबी रावून आयती जालीं. आमी हांगा आसा. कोण म्हणटा? मोळाब म्हणटा हांव हांगा आसा. सूर्य म्हणटा हांव हांगा आसा. चंद्र म्हणटा हांव हांगा आसा. ही सृश्टी म्हणटा हांव हांगा आसा. पूण आमी केदाला म्हणटले हांव देवा हांव हांगा आसा. जेजू हांव हांगा आसा. पूण आमी केदाला म्हणटले हांव. आमी सुलवताना न्ही, आमचें काम येताना न्ही, आमकां सकाळीं सांडिल्ल्या वेळार न्ही, हांव हांगा आसा देवा म्हाका तूं राख.
ना तर आमी म्हणना देखून असो देव थोडे फावटी जावंक सोडता, थोडे फावटी खरगा येवंक सोडता, थोडे फावटी कितें म्हणटात कश्टांत पडोवंक सोडता तो. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी ताका वळखना देखून. देवान रचलेल्या रचने प्रास उत्तीम रचना जावन आसा. हांव आनी तूं आमी मनीस जाल्लो ह्या संवसारांतलो हर एकलो देवाची उत्तीम रचना तो जावन आसा. आज हें सत कोणाक कळीत आसा? हे कोण चिंता? हे कोण नियाळ करता? देखून ह्या सृश्टी पळयत आसतना ह्या सृश्टी प्रास उत्तीम रचना जावन आसा. आमी ही सृश्टी देवाक म्हणटा प्रेझंट म्हणून, हांव हांगा आसा म्हणून. इस्कालांत पळया भुरगीं कशें म्हणटात हाजीर आपयतना, यस सर. त्याच प्रमाणे देव उळो करतना ही सृश्टी हांव हांगा आसा म्हणटा. आयती जाता, देवाच्या ताळ्याक खाण दिता. पूण आमी देवाच्या ताळ्याक खाण दिल्यार, देवाच्या उतराक खाण दिल्यार आमकां वर्ती जाणवाय समजणी मेळटा. जाणवाय खंय आसा? समजणी खंय आसा? सत खंय आसा? जिवीत खंय आसा? देवाच्या उतरांत आसा. ते देवा थंय आसा. देखून हे सत जाणा जाल्यार आमचें जिवीत धैर्यादीक म्हणयेत. देखून देव हांगासर म्हणटा पृथ्वी सगळी हाजीर जाता, ताका आयका म्हणटा. संवसारांत आसले आमी हर एकल्यानी ताका आयका जाय. ताका आयकल्ल्या वेळार आमी धैर्यादीक आमी जाता. देखून आज थोडो लोक आसा कसो गे म्हळ्यार तो कितें म्हणटात, आमी वाचता किर्तनाचो बूक आवस्वर 53 वोळ 1 तावन 3 पर्यंत. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 53 वर्स 1 to 3. पिसो आपल्या मनान म्हणटा, पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना. देव ना. हे कोणे म्हणचे? पिशाण म्हणचे. देव ना म्हणून कोणी म्हणता जाल्यार तूं ह्या संवसारांत पिसो जावन आसा. देखून देव ना म्हणटलो मनीस ताका कोणे रचला म्हणून ताका कळीत ना. आपूण कित्याक जियेता म्हूण ताका कळीत ना. देखून तो एका रितीन पिसो जावन आसा. आमी थोड्यांक पळयता, तकली सामान आसलेल्यांक आमी पळयता, रस्त्यार थोड्यांक गुंतलेल्यांक आमी पळयता. तकली सामाना हाका, ताका तकली सामाना, हाका तकली सामाना म्हणटा. आमकां आमी कशें आसा? देखून देव ना म्हणटलो मनीस पिसो जावन आसा. तो कितें करता? देव ना म्हणटलो मनीस एक दीस हांगा, एक दीस थंय, एक दीस त्या दोंगरार, एक दीस ह्या दोंगरार. म्हणजे तो जाग्यार देवांक सोदता, जाग्यार देव आसा म्हूण चिंता. आमी ताका खंय सोदीसे? जाग्यार सोदल्यार तो आमकां मेळटा गे? तो खंडीत मेळना. देखून देवाचे उतार म्हणटा देवाची वळख नासलेलो मनीस पिसो जावन आसा. तो पिसो देखून तो तशें म्हणटा. परतन ऐका, पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना. पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना. कुसडी आनी बुरशी असल्यांची कर्तुवां, बरें तें करतलो मनीस कोणूच ना. बरें करतलो मनीस कोणूच ना संवसारांत. देवाची वळख नासलेल्या मनशांनी उलोवचें अशें जावन आसा. बरें करतले कोणी नात, बरें कोणी करूंक शकनात, बरें करूंक जायना. आज सवार लोक म्हणटात न्ही देवाची वळख नासलेलो बरें करूंक जायना. देखून वायटच करून वेतात आनी वायटच करूंक शिकयतात. देखून देवाची वळख नासलेल्या मनशांनी करचें काम जावन आसा हें म्हणटा मुखार. सर्गीन थावन देव मनशांचेर नदर मारता. देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हण पळयता. देवाक सोदतलो एकलो तरी, जायते जण नाकान, एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हण पळयता. एकलो तरी आसा गे ह्या संवसारांत. देवान सोदचें कितें आज? एकलो तरी शाणो म्हाका वळखोसो, म्हजो मोग करचो एकलो तरी आसा गे म्हणून पळयता. देखून देवान पळोवचें जावन आसा तें म्हाका सोदतलो, म्हाका वळखोंक सोदतलो, म्हजो मोग करूंक सोदतलो, म्हाका लागीं सरूंक सोदतलो एकलो तरी आसा गे. देखून आमी ताका वळखोंक सोदता जाल्यार आमकां तो मेळटा. सगळ्यांनी वांकडी वाट धरल्या म्हणटा. सगळ्यांनी म्हणजे कितें? संवसाराक पळयल्या वरवीं, संवसाराक आयकल्ल्या वरवीं तांणी वांकडी वाट धरल्या. दैवीक जाणवाय नासलेल्या वरवीं तांणी वांकडी वाट धरल्या. देवाचे उतार आयकना नासलेल्या वरवीं तांणी वांकडी वाट धरल्या. देखून आज आमी नीट वाट धरूंक जाय. वांकडी वाट आमकां नाका. आज सगळ्यांक कितें जायचें? शॉर्टकट जायचें. सगळ्यांक कशें जायचें गे म्हळ्यार थोडे कितें म्हणटात 10 मिनटांचे 15 मिनटांचे शिकोवन जायचें न्ही.
आमकां कितें म्हणटात गुंडायण देवाचे उतार आयकोन देवा विशयान जाणा जावंक आमकां नाका. आमकां 5 मिनटां जाल्यार खुशी जाता. देखून शानो आमी जावंक आसा, सोंसणीक आमी जावंक आसा. तशें जाल्यार मात्र आमी देवा विशयान जाणा जाता. ना तर आमी कितें जाता गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत एका रितीन आमी एका गुलामपणांत आमी उरता. देवाची वळख नासलेलो मनीस पिसो म्हळ्यार अर्थ कितें? तो पिसो मनशा मुखार तो सारको आसा. आज तुमी कोणाक पिसो म्हळ्यार ताका राग येवंक आसा न्ही. मनशा मुखार तो सारको आसा पूण देवा मुखार तो सारको ना. देवाची वळख नासलेलो मनीस कोणा मुखार सारको ना? देवा मुखार तो सारको ना. लुकाचो वांजेल अवस्वर 12 वोळ 19-20 पर्यंत. Gospel of Luke chapter 12 verse 19-21. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा. अद्रश्टवंत मनशा सबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सावकासाय घे, खा पिये आनी गम्मत मार. म्हणजे कितें म्हणटा गे म्हळ्यार एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी तो कितें करतलो गे म्हळ्यार ताका उदंड पीक जालें. ताच्या शेतान उदंड पीक जालें आनी ताणें कितें केलें गे म्हळ्यार हांव अद्रश्टवंत मनीस म्हणटा म्हणटा. ताका देवाची वळख ताका ना, ताका देवाचेर पातेरी ना. आनी तो कितें करता गे म्हळ्यार हांव एक अद्रश्टवंत मनीस, म्हाका जायतें पीक जालां, जायतें बेलां जालां, जायतें बरेंपण म्हाका जालां म्हणून तो ताच्या कितें म्हणटा ताका जाल्ल्या बेल्याचेर तो होंदोन आसा. देखून तो अद्रश्टवंत मनीस म्हण चिंता. देखून ह्या संवसारांत साबार लोक आसा कितें म्हणटात म्हजे कडेन ग्रेस्त काय आसा, म्हजे कडेन पयशे आसात, म्हजे कडेन कितें म्हणटात व्हड व्हड कामां हांवें केल्यांत म्हणून संवसारांत जायतो लोक ते अद्रश्टवंत मनीस म्हण चिंता. सगळ्यांचे अद्रश्ट ह्या दिसांनी कितें जालां? अद्रश्ट पुरो गेलां. थोडे कितें ग्रेस्त आसले पुरा शिरकोन पडल्यात. थोडे नावाडीक आसले पुरा कितें म्हणटात अन्यायाची कामां करून शिरकोन पडल्यात. देखून देवा मुखार मनशा मुखार शिरकोन पडना जाल्यार देवा मुखार हर एकलो संपडात आस. देखून जेजू हांगासर वप्पारींत म्हणटा, तो म्हणटा ग्रेस्त मनीस हांव अद्रश्ट म्हणून, पूण तो निजायकी अद्रश्ट न्हय. तो मुखार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा. पूण देव ताका कितें म्हणटा पळय, हत्त पिशा म्हणटा. पयशे आसल्या मनशाक पिसो म्हणा जाय की चड मान दी जाय? सांगा तुमी कितें म्हणा जाय आमी? म्हजे कडेन तर चड पयशे आसात म्हण चिंत्या, आनी कोणाय कडेन पयशे आसात म्हण चिंत्या. तसल्या मनशाक आमी कितें करी जाय? पिसो म्हणा जाय की मान दी जाय? मान दी जाय न्ही गे. तांकां सन्मान करी जाय न्ही गे. तांकां गौरव करी जाय न्ही गे. पूण हांगासर देव कितें म्हणटा पळया, ताचे कडेन संवसारांतली ग्रेस्त कांय जायती आसा, हत्त पिशा म्हणटा. म्हणजे कितें? ताका देवाची वळख ना. मुखार आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा. आयचे राती तुजे लागसो तुजो जीव पाटी विसारसो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? तुवें दास्तान करून दवरलाय, जायतें म्हाका बऱ्याक पडटलें म्हूण दास्तान करून दवरलाय, तो सगळो माल कोणाचो जातलो? मुखार असली गत म्हणयेत आपणा कस दिरवी पुंजयतल्यांची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवा हुजीर कोण ग्रेस्त न्हय तसल्यांची गत जावन आसा ही. देखून संवसारांत आमी ग्रेस्त जाल्यार देवा मुखार आमी ग्रेस्त जायना. म्हणजे कितें? संवसारांतल्या ग्रेस्तकायेचेर बरोवसो बाबार्थ दवरनासल्यार देवा मुखार ग्रेस्त न्हय. देवाची वळख ना जाल्यार ग्रेस्त न्हय. देवाचेर बाबार्थ ना जाल्यार तूं दुबलो. देवाची वळख तुका ना, तूं दुबलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज संवसारांतली दुबली काय आमी पळयता. ताका जेवंक ना, ताका खावंक ना, ताका पिवंक ना, ताका न्हेसोंक ना, ताका घर ना म्हणून. पूण आत्मीक कितें म्हणटा दुबली काय आमी पळयता गी. आत्म्यांत आज कितलो लोक दुबलो आसा संवसारांत. म्हजे खातीर मागा, म्हजे खातीर मागा, जायत्या कडेन सांगूनच आसा. पूण ताचे समस्या आज मुसर परिहार जावनात. ताचे कश्ट आज मुसर परिहार जावनात. कित्याक जावनात? म्हळ्यार ताका देवाची वळख ना. देखून तो
एका जाग्यातून आनी एका जाग्याक म्हणल्यार बरी वचून आसा. देखून आमी तशें जावंक नजो. आमी देवाचे उतार जाणा जावन देवाक आमी लागीं सरूंक जाय. ताची वळख देवा मुखार आमी ग्रेस्त जावंक जाय. देवा मुखार ग्रेस्त न्ही जाल्यार आमी सुलवातांव. देखून देवाचे उतार आमकां जागृत दिता. थोडे संवसारांत कितें म्हणटात राय आसात. संवसारांत थोडे कितें म्हणटात व्हड मनीस आसात. त्या व्हड मनशांक देवाची वळख ना. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळ 1 आनी 2. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 5 वर्स 1 and 2. मोइजे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, अरण्यांत एक उत्सव संभ्रमशाक म्हज्या लोकांक वचूंक सोड. फाराव्यान जाप दिली, कोण तो सर्वेस्पर? हांवें ताका कित्याक आयकूंक जाय आनी इस्रायलितांक कित्याक वचूंक सोडूंक जाय? कित्याक वचूंक सोडूंक जाय? कोण तो सर्वेस्पर तुमचो? तुमी सोडा म्हणटात न्ही. कित्याक हांवें वचूंक सोडूंक जाय? कित्याक आमी तयार जाय? त्या फाराव्या रायाक, इजिप्ताचो फाराव राय, तो व्हडलो राय, ताका देवाची वळख ना आनी तो म्हणटा कित्याक हांवें वचूंक सोडी जाय? कित्याक इस्रायल परजेक सोडी जाय हांव राय न्ही म्हणून तो म्हणटा. म्हणजे कितें? ताका देवाची वळख ना. हांव सर्वेस्पराक वळखना म्हणटा तो. देखून संवसारांत कोण पळय देवाक वळखना म्हणटात ते मनीस सोलवातात. ते निजायकी सोलवातात. कित्या खातीर म्हळ्यार देवाक हांव वळखना, देवाची गरज म्हाका ना, सर्वेस्पराक वळखना. कोण पळय अशें म्हणटा ते निजायकी ह्या संवसारांत सोलवातात. तुमी टायटॅनीक शिप जाणान गी. टायटॅनीक थारू ते 1912 इस्वेर आपले पयले पैन इंग्लंडांत आवन अमेरिकाक तें करनाशिल्लें. पयलें तारू. इतलें सोबीत तें तारू, इतलें मजबूत तें तारू. म्हणजे कितें? ताची लांबा इतली आशिल्ली की त्या काळार खंयचेंच बिल्डींग त्या काळार नासलें. 1912 इस्वेंत. आनी तें तारू इतलें मजबूत की त्या काळार इतलें सोबीत आनी तें बांदूंक साबार धूड खर्च जालो. मात्र न्ही, त्या तारवांत थोड्यांचो जीव समेत गेला काम करतना. तितलें मजबूत तें तारू पयलें पैन इंग्लंडांत आवन अमेरिकाक करनाशिल्लें. आनी तें कितें जालें? तें तारू तयार केल्ल्या मनशान कितें सांगलें? ताणें सांगलें, हे तारू देवा वरवीं नाश करूंक जायना. हे मजबूत तारू देवा वरवीं कांय करूंक जायना म्हणून ताणें सांगलें. आनी ताणें सांगून तें पयलें पैन करता आसतनाच, तें इंग्लंडांतून अमेरिकाक पैन करता आसतनाच तें कितें जालें? मुखार वेता आसतना रातींच्या वेळार तें एका खंयच्याय आयसाच्या एका गुड्याक लागून 2 कुडके जालें. तें 2 कुडके जावन कितें म्हणटात, जायतो लोक म्हणल्यार बरी तातूंत नाश जालो. तांणी सांगलें तें तयार केल्ल्या मनशान, हें नाश करूंक कोणायच्यानी जावचें ना. तस जालें तारूंक कितें जालें? सत्यानाश जालें. आजून पर्यंत तें काडूंक कोणाय वरवीं जावंक ना. तें मजबूत जावं पुरो, तें कितें म्हणटात सोबीत जावंक पुरो, पूण तें काडूंक या तें शेवटाक पावोवंक जावंक ना. देखून तें नाश जालें. देवाक चॅलेंज केल्यार खंयचें उरता गी? देवा वरवीं नाश करूंक जायना. म्हणजे मजबूत आसा, घट आसा म्हणटा आसतना तें खंयचेय जावं तें नाश जाता. देखून देवाचे उतार हांगासर म्हणटा, फारोवय त्याच प्रमाणे हांव इस्रायलितांक वचूंक सोडचो ना, हांव सर्वेस्पराक वळखना म्हणून तो एका रितीन सवाल करून म्हणल्यार बरी उलयता. तो सवाल कोणाक करता? मोइजेक सवाल करता गी तो? मोइजेक सवाल करिना. तो सवाल कोणाक करता? देवाकच तो सवाल करता. देखून आज आमी देवाच्या उतरांक विरोध जावन सवाल करता आसतना आमी कोणाक सवाल करता? मनशाक सवाल करता गी? आमी देवाकच सवाल करता. देखून देवाचे उतार हांगासर म्हणटा, कितें म्हणटा? परत्यान ऐका. मोइजे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, अरण्यांत एक उत्सव संभ्रमशाक म्हज्या लोकांक वचूंक सोड.
फाऱ्याव्यान जाप दिली, कोण तो सर्वेस्पर? हांवें ताका कित्याक आयकूंक जाय आनी इस्रायलितांक कित्याक वसूंक सोडूंक जाय? कित्याक हांवें इस्रायलितांक वसूंक सोडूंक जाय? कित्याक हांवें सर्वेस्पराक आयकूंक जाय? देखून तो त्या प्रमाणे सवाल करता. देखून आज संवसारांत थोडो लोक आसा ह्या प्रमाणे सवाल करचे तसलो. हांवें म्हजे कडेन शिप्प आसा, म्हजे कडेन तें आसा, म्हजे कडेन हें आसा अशें म्हणून तार कितें म्हणटा देवाक सवाल केल्यार कंडी जावनी तें उराना या तें नास जावन वेता. त्या वेळार आमी सोलवता हांव. देखून देवाचे उतार हांगासर म्हणटा फारो कितें जालें उपरांत माणसो लागीं तो नास जावन गेला, मरून गेला. तो वाचोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार तो ताच्या गर्वान, ताच्या दारुणायेन, ताच्या कठिणायेक म्हणल्यार बरी तो जियेलो आनी तो नास जालो. देखून आज आमी देवा मुखार कितलें काळते जावंक आसा न्ही. ह्या संवसारांत आमी कितले काळते जावंक आसा. ताच्या उतरां मुखार कितले आमी विधेय जावंक आसा. ताच्या उतरांक आमी कितले काळतीमाण घालूंक आसा. हें सत आमकां समजलां गी. हें सत आमकां कोणी ह्या संवसारांत सांगलां गी. आमी देवाच्या उतरां मुखार विधेय जाय. सांगतात वडिलांक मान दिया, आवय बापेक मान दिया, याजकांक मान दिया, गुरकारांक मान दिया, बिसायबाक मान दिया, पापसायबाक मान दिया न्ही. पूण देवाच्या उतरांक विधेय जाया. देवाचे उतार सत माना म्हणून आमकां कोण सांगता? कोण सांगता आमकां? देवाचे उतार सांगता. देखून आमी हर एकल्याक मान दिवंक आसा वय. आज तितल्यारच आमी आसा हांव, तितल्यारच आमी उरले हांव. आमचे आवय बापूय, आमचे कुटुंब, आमचे ह्या प्रमाणे आमी उरले हांव. पूण निजायकी आमी देवाच्या उतरांक विधेय जाल्ल्या वेळार कितलो संतोश आमचे थंय येता, कितलें समाधान आमकां मेळटा, कितलो संतोश आमकां जाता. देव म्हणलो आज पयस ना, देव म्हणलो आज म्हज्या सांगात आसा अशें आमकां बगलां गी. साबार जाणांनी ह्या दिसांनी बरवसो सांडला न्ही गी. कोरोना म्हणली पिडा आयली आनी कितें जालें, काम गेलें, म्हाका जिवंक नाका, थोडे जाण मरण पावले, अशें जायत्यांनी बरवसो सांडलो. पूण देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा तूं बरवसो सांडी नाका. तुजो विश्वास देवाचेर आसलो तूं होगडाय नाका. म्हणजे तो तुका समाधान दिता. खरें समाधान ताचे तावन येता. देखून फाराव्या बरी आमी म्हणचे नाका, दरुण जावचे नाका. आमी सत कळीत नातल्या वेळार आमी दरुण जाले हांव न्ही. पूण आनी मुखार दरुण जावचे नाका. तो केदला तावन आसा. देवाचे उतार म्हणटा जुवांसो वांजेल आवस्वर 1 आनी वोळू 1. जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो. शब्द केदला तावन आसा. वेळा काळाच्या पयले तावन शब्द आसा. वेळ आसच्या पयलें, काळ आसच्या पयलें. देखून आमी वेळ पळयता. वेळ गेलो, वरास गेले म्हण आमी म्हणटा. हे वरास कितें म्हणटात, कश्टांचे वरास. हे पाश्यार जावन गेले आनी 2 म्हयने उरले. उपरांत आनी 9वें वरास येता. हे सगळो वेळ, हो सगळो काळ आसच्या पयलें कोण आसलो? देव आसलो. तो आसा. वेळ काळ आसच्या पयलें तो आसा. आमी कितें म्हणटा, आमच्या थोड्या समजून आमी चिंता. पूण देवाचे उतार म्हणटा वेळा काळाच्या पयले तावन तो आसा. तो आदीं तावन आसा, ससना तावन आसा. देखून आमी वळखा जे ताका न्हय. आमी कितें म्हणटात, आमी चिंतिल्ल्या देवांक. देखून देवाचे उतार म्हणटा किर्तनाचो बूक आवस्वर 92 आनी वोळू 8. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 92:8. पूण तूं सर्वेस्परा सासनाक भोव व्हरतो. पूण तूं सर्वेस्परा सासनाक भोव व्हरतो. केदला तावन व्हरतो? आज तावन व्हरतो गी. ससना तावन भोव व्हरतो. दावीद कितें म्हणटात, देवाचे उतार कशें म्हणटा पळया दावीद राय. ससना तावन तो भोव व्हरतो न्ही, आज काळ तावन. देखून देव आज काळ तावन व्हरतो न्ही, ससना तावन तो व्हरतो. ससनाचो देव. देखून आमी ताका वळखात हांव ताच्या उतरां मुखांतर. इतिहासाचें 2रें पुस्तक आवस्वर 6 आनी वोळू 18. 2 Chronicles chapter 6:18. इतिहासाचें 2रें पुस्तक आवस्वर 6 आनी वोळू 18. देव खरेंच हे पृथ्वेर मनशा मदें वस्ती करता. आकाश, अत्युन्नत आकाश तुका आटापूंक शकना. तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर. कितले उणें हांवें बांदलेलें
मंदिर सालमावरायान कितें बांदलें मंदिर बांदलें व्हडलें मंदिर आमी ह्या दिसांनी आमी पळयता न्ही हिंगी इगर्जो व्हड व्हड इगर्जो जायते इगर्जो संवसारांत आसात जायती देव तेंपलां संवसारांत आसात आनी सालमावरायान बांदल्लें तेंपल तुमी नियाळ केल्यार ताणें कशें बांदल्लें भांगारान बांदल्लें आमी कशें बांदता पात्रांची तेंपलां आनी कितें म्हणटात थोड्या मोलादीक वस्तूंनी बांदल्यां जावं पुरो पूण सालमावरायान मोलादीक रत्नांनी कितें म्हणटात भांगारान ते तेंपाळ देव तेंपल ताणें बांदल्लें आनी त्या तेंपलान देव आसा गी तो कितें म्हणटा परत्यान आयका देव खरेंच हे पृथ्वेर मनशा मदें वस्ती करता आकाश अत्युन्नत आकाश तुका आटापूंक शकना तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर तर कितलें उणें हांवें बांदलेलें मंदीर आकाश ताका आटापूंक शकना ही पृथ्वी ताका आटापूंक शकना कितलें उणें जावन आसा हांवें करचे प्रयत्न हे प्रयत्न म्हजे पावना हे प्रयत्न न्हय आज साबार लोक चिंता एक देव तेंपळ आसल्या क्षण देव आसा म्हणून थंयसर देव रावता म्हणून आमी थोडे पडी चिंता पूण देव तेंपळांत देव ना अत्युन्नत देव तेंपळांत जावं दी आनी खंयच्या ल्हान तेंपळांत जावं दी देव ना थंयसर देखून कितले उणें जावन आसा तुजे प्रयत्न देखून देव थंयसर बिडार करिना खंयच्याय तेंपळांनी देव ना रावंक तो शकना देखून आज मनीस ह्या प्रमाणे चिंता पूण तो जागो कित्या खातीर आसा आतां हे हॉल कित्या खातीर आसा आमकां सांगाता मेळोन ताचें उतर आयकोन आमकां जाणवाय जोडच्या खातीर ताची कृपा जोडच्या खातीर ताका महिमा दिवच्या खातीर आसा देखून कितें म्हणटा ते जागे ह्या संवसारांत आसात देवाचें उतर आयकोन देवाक लागीं सरचे खातीर आसात पूण आज मनीस कशें चिंता थंयसरच देव आसा म्हूण चिंता पूण थंयसर तो निजायकी तो रावंक शकना देखून ते उणें प्रयत्न जावन आसा म्हणून सालमावरायाक हें सत कळीत जाता देखून देव सर्वा मुखांत वावुरता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 6 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप एकच देव देव कितले आसात जायते आसात गे फादर जेरीन जायत्या फावटी शिकोवणें सांगलां न्ही देव कितले आसात एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सकडां प्रास तो व्हरतो तो सकटां प्रास ह्या संवसारांत कितले मनीस जल्मल्यात कितले मनीस मेल्यात त्या सर मनशां प्रास तो व्हरतो तो सर्वा मुखांत्र वावुरता तो सर्वा मुखांत्र वावुरता आनी समेस्ता थंय जियेता आनी समेस्ता थंय तो जियेता देखून आज देव सर्वा मुखांत्र वावुरता केवळ म्हजे मुखांत्र मात्र न्हय तुमचे मुखांत्र मात्र न्हय हर एकल्या मुखांत्र तो वावुरता देखून समेस्ता थंय तो जियेता देखून संवसारांत आसलो हर एक मनीस देवाची भुरगीं आमी जावन आसा संवसारांत आसलो हर एक मनीस देवाचो भुरगो तो जावन आसा देखून हर एका मनशा थंय तो जियेता तो सर्वांक एकच जावन आसा देखून आज मनशांनी विंगड विंगड केल्यात न्ही गे विंगड विंगड देव केल्यात कित्या खातीर केल्यात तांच्या फायद्या खातीर म्हणजे तांच्या स्वार्था खातीर पूण आज सगळ्या मनशा कुळाक आसा एकच देव देखून तो सर्वांक एकलोच एकल्या दोगांक न्हय सर्वांक तो एकलोच आनी सर्व मुखांत्र तो वावुरता देखून सर मनशा मुखांत्र तो वावुरता ताचें काम जाता की ना ताचें काम खंडीत जाता सर्व मुखांत्र देखून ताका आमी वळखल्यार आमी ह्या संवसारांत निजायकी भागी जावन आसा ताका आमी जाणा जाल्यार निजायकी आमी भागी जावन आसा देखून आमी सृश्टेक पळयता आनी कितें म्हणटात सृश्टी पळोवच्या खातीर आमी थोडे फावटी जागे भोवंक आमी वेता पूण ही सृश्टी ह्या सृश्टेर आसली ही सोबाय रूख झाडां जावन दी हें सगळें पळयत आसतना आमकां कळटा तो एकलोच म्हणून आज आमकां आनी एक कितें म्हणटात रूख झाड रोसूंक जाता गे आमकां एक मनजातीक रोसूंक आमकां जाता गी त्या मनजाती मदें आपले कडेन आमी पळयता कितलो व्यत्यास आसा ताच्या आंगाराचे कलर जावन दी ताचे डिजायन जावन दी एक माजार चिंता तुमी एक माजार समेत एक सारकें आसा गी
त्या माजराच्या आंगार आसचे ते कल्लार ते बोट्ट जावन दी या आनीकांचे कल्लार जावन दी कितले सोबीत करून देवान रचला या माजरांक लेगून या सुकण्यांक लेगून आमी जेजून सांगले पळय अंतराळाची सुकणी कितल्या सोबीत करून सुकण्यांक रचला ल्हान सुकणी आसात चिलीपिली करतात आमकां सकाळीं उठयतात आमकां निदानाकांत उठा म्हणून उठयतात कोंबो आसा उठयता अशें जायती सुकणी मनजाती कितल्या सोबीत करून देवान रचला देखून त्या देवाची भुरगीं आमी जावन आसा देखून देवाचे उतार म्हणटा देवाक कोणेय पळोवंक ना संवसारांत कोणी म्हणटा जाल्यार हांवें देवाक पळयला म्हणटा जाल्यार तो पडकिरो हांवें देवाक पळयला म्हणटा जाल्यार तो पडकिरो जावन आसा देवाक पळयल्लो कोणीय ह्या संवसारांत ना देवाक कोणें पळयला म्हणून देवाचे उतार म्हणटा जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 18 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 18 जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताचे एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या देखून देवाक कोणेय पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसलेलो कोण तो जावन आसा जेजू जावन आसा आनी जेजून आमकां बापाची वळख करून दिल्या देखून देवाची वळख जेजू दिता जेजू देवा विशयान सगळें जाणा देखून देवाची वळख जेजू मरेपात देखून कोणेय पळोवंक ना देखून आमी पळोवंक ना म्हणून आमी कितें म्हणटात पळोवंक आशे जाय गी पळोवंक आमी आशेतांव जाल्यार आतां आमकां कितें म्हणटात कुडीच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवंक जायना कुडीचे दोळे पूण भावार्थान आमी ताका पळोवंक जाता की ना भावार्थान आमी ताका पळोवंक जाता आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी देवाक पळोवंक जायना पूण भावार्थान तो आसा म्हणून आमी सत मानूंक जाता देखून जेजून सयत सांगलें कोणेय देवाक पळोवंक ना जेजून मात्र देवाक पळयला देखून तो आमकां देवाची खरी वळख ताणें आमकां दिल्या देखून त्या देवाक आमी वळखल्या तो देव कोण जावन आसा देव म्हळ्यार कूड गी देव म्हळ्यार कुडी कूड न्हय देव म्हळ्यार आत्मो तो जावन आसा जेजू कितें म्हणटा जुवांसो वांजेल अवस्वर 4 आनी वोळू 20 आनी 4 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24 देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी अज्ञान आनी सतान ताका आराधन करी जाय देव कोण जावन आसा सारकें आयका कोणी न्हिदला जाल्यार उठा सारकें आयका देव कोण जावन आसा देव आत्मो जावन आसा परत्यान वास देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी अज्ञान आनी सतान ताका आराधन करी जाय अज्ञान आनी सतान ताका आराधन करी जाय म्हणटा जेजू देखून देव जावन आसा आत्मो देव म्हळ्यार कूड न्हय देव आत्मो जावन आसा ताका आराधन करी जाल्यार कशें करी जाय अज्ञान आनी सतान ताका करी जाय आत्मो म्हळ्यार कितें आमचे कुडींत आत्मो आसा गी ना आत्मो न्हिदता गी कूड न्हिदता आत्मो न्हिदना पूण अज्ञान आनी सतान म्हणजे सतान म्हळ्यार कितें 7 जाणां जावन न्हय गे 7 जाणां जाता आसतना आमचें आराधन खरें आराधन 7 जाणां जाता आसतना आमी करचें आराधन देवाक तें महिमा हाडटा आनी देवाक तें मानवता देखून 7 जाणां जाता आसतना सबार लोक आराधन करता कशें करता आराधन म्हळ्यार कितें आराधन म्हणजे एक कितें म्हणटात आमचे बाप्पा जावन दी आनी खंयची मागणी जावन दी ही मागणी कितें म्हणटा देवाक महिमा हाडटात गी कितें म्हणटा आमी ती बरयला म्हूण आमी म्हणटा या कोणी सांगता म्हूण आमी म्हणटा पूण निजाय की 7 जाणां जाता आसतना देवाचें खरें आराधन आमचें तावन देवाक जाता देखून देव आत्मो जावन आसा म्हणटा देवाचें उतर देखून आत्मो जावन आसल्या देवाक कुडींत आमी पळोवंक जायना आत्मो म्हळ्यार कितें एक व्हडली दैवीक सकत आतां हांगा लायट पेट्टात कशें पेट्टात ते कशें पेट्टात कितें म्हणटात ताका एक करंट येता देखून करंट आयल्यार मात्र ते लायट पेट्टात करंट ना जाल्यार लायट पेट्टात गी
खंडीत पेटणान देखून ती दैवीक सकत आमचे ती येता आसतना आमी पेटता आमचो आत्मो बळवंत जाता आमचो आत्मो देवाक महिमा दिवंक शकता देखून देव म्हळ्यार आत्मो तो जावन आसा देखून ताका आमी कुडींत कोणें पळयलां म्हळ्यार तें फटी जावन आसा पूण जेजून देवाची खरी वळख मनशा कुळाक दिल्या आनी जेजू हांगासर म्हणटा देव म्हळ्यार आत्मो तो जावन आसा ताका आराधन करी जे जाल्यार तुमी आत्म्यान आनी सतान आराधन करी जे म्हणजे सत जाणां जावन भावार्थान ताका आराधन करी जाय म्हणून देवाचे उतार म्हणटा आमी मुखार वचता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वार 1 आनी वोळू 20 आनी 1 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 20-21 संसार रचलेल्या लागीत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासनीक पदवी आनी देवपण ताणे रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडतात म्हणजे संसार रचला देवान न्ही संसार रचले लगयत देवाचे अदृश्य गुण ताची सासनीक पदवी ताणे रचलेल्या वस्तूंनी दिश्टीक पडतात ताणे रचलेल्यो वस्तू त्यो आमकां दाखयतात कितें म्हणून कितलें बरो देव म्हणून कितलो विस्मीत म्हणून संवसारांत आसल्यो वस्तू देवान रचलेली सृश्टी आमकां दाखयता देवाची सृश्टी विस्मीत सृश्टी ही कितें म्हणटात एका मनशाक रचूंक जाता गी देवान रचल्या प्रमाणे म्हणजे कितें देवान एक विशिश्ट रितीन हें सगळें रचलां आनी रचता आसतना खंयचेय चड उणें जालां गी आमी काम करतना चड उणें जाता न्ही गी ल्हान तरी एक सूख जाता गी ना ल्हान तरी एक सूख जाता पूण देवान रचतना कांय मिस्टेक जालां गी कांय मिस्टेक आसल्यार सांगा ह्या पृथ्वीर देवान रचतना कांय तरी मिस्टेक जालां गी खंडीत ना पूण मिस्टेक जाला म्हणून तुमी सांगता जाल्यार तें तुमच्या नासमजणे वरवीं देवान हर एक सारकें रचलां दीस पळया रात पळया वेळ चड उणें जाता गी कितें म्हणटात आनी खंयचेय चड उणें जाता गी हर एक फावो त्या प्रमाणे देवान रचलां देखून संवसार पळयता आसतना आमकां कळीत जाता देवाची उत्तीम कृत्यां ताची कितें म्हणटात ताच्या भुरग्यां खातीर ताणें तयार केल्ली उत्तीम कृत्यां देखून देवाचे उतार मुखार कितें म्हणटा तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना देखून कसलेंच नीब दिवंक आस्पद ना देखून आमी नीब दिवंक जायना देवान कितें म्हणटात म्हजो मोग करूं ना देवान म्हाका सांडला म्हणून आमी नीब दिवंक जायना देखून आज थोडो लोक नीब दिता न्ही देवान ही पिडा धाडल्या वडील हांवें सांगल्या प्रमाणे त्या केलशी कितें म्हणटा संवसारांत पिडा आसा म्हणटा त्या देखून देव ना म्हणटा तो देखून थोडो लोक अशेंच म्हणटा पूण नीब दिवंक आस्पाद ना खंयचेय नीब दिवंक आमी साध्यच ना कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें एक केल्लेली कामां आमी ती जाणा जाता आसतना आमकां ताचें तें खरो भावार्थ उत्पन्न जाता तो खरेंच आसा म्हूण आमकां कळीत जाता तो खंडीत आमकां सांडिना म्हूण कळीत जाता परत्यान 20 तावन ऐका रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 20 संसार रचलेल्या लागीत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासनीक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडतात देखून ताची सासनीक पदवी आनी ताचें देवपण दिश्टीक पडटा ताची सासनीक पदवी ती पदवी सासणांत हांव नासली आजय आसा फाल्यां आसा सदां काळ ती पदवी आसा आनी ताचें देवपण पयलें तावन आसलें आतांय आसा आनी मुखारय आसा सदां काळ तें आसा देखून ती पदवी आमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटा म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी नीब दिवंक जायना आमी कितें म्हणटा ताचें तान पयस सरून जियोंकूच साथ दिना जियेत हांव जाल्यार आमी खंडीत जावनी सुलवात हांव आमच्या जिणेंत देखून किर्तनाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळू 1 तावन 3 पर्यंत बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 19 वर्स 1 to 3 आकाश देवाची महिमा वर्णिता आकाश देवाची महिमा वर्णिता अंतरळ ताच्या हातांची कृत्या परगडता अंतराळ ताच्या हातांची कृत्यां परगडता
एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर आयच्या दिसाची कळयता. उलोवपना उतरानांत तांचो ताळो आयकूंक येना. पळया, उलोवपणांत उतरणांत तांचो ताळो आयकूंक येना. देखून आवाज करता गे पृथ्वी. आवाज नासतना हर एक काम जावन आसा म्हणटा देवाचे उतर. कसलोच आवाज ना, कसलोच कितें म्हणटात उतरणांत शांतपणान ही पृथ्वी आपलें काम करनासा. देवाक विधेय जावन, देवाच्या उतराक विधेय जावन ही पृथ्वी आमचे खातीर आपलें काम करनासा. ह्या पृथ्वेक देवान आज्ञा दिल्या, म्हजी भुरगीं ह्या संवसारांत आसात, तांकां तुमी कितें म्हणटात सांबाळी जाय. देवान दिल्या की ना? ओडोल आमी आयकलें पृथ्वी देवाक जाप दिता म्हणून. देवान आज्ञा दिल्या पृथ्वेक. देखून उलोवप नासतना, उतरण आसतना, पुरपूर नासतना आमी कितलेंय वायट ह्या भुमींत केल्यार, कितेंय नाका जाल्लें आमी भुमीर केल्यार, सगळें सोसून घेवन म्हणल्यार बरी ही पृथ्वी देवाक काळ जावन आसा. देखून देव आपलो मोग आमकां दाखोवन आसा. देव आपली कृपा आमकां दिवन आसा. देखून विस्मेत रितीन ह्या पृथ्वे वरन चड विस्मेत रितीन देवान आमकां रचला. कोणाक रचला? देवान आमकां रचला. विस्मेत रितीन पृथ्वी करून ताच्या वरन चड अद्भुत रितीन देवान आमकां रचला. कीर्तनाचो बूक आवस्वर 139 वोळ 13 तावन 16 पर्यंत. Book of Psalms chapter 139 verse 13 to 16. मुझे अंतरंग तुवें घडलाय. म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय. मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय. देखून आमच्या आवयच्या गर्भांत कोणे आमकां विणला, या कोणे आमकां रूप दिला. पळया, देवान कितलेक विस्मेत रितीन आवयच्या गर्भांत आसतना आमकां रूप दिला, या आकार दिला. विस्मेत ताची कृत्या. देखून आवयच्या गर्भांत आसतना आमी चिंता आमी कितें म्हणटात मनशा वरवीं आमी संवसारांत आयले हांव म्हूण आमी चिंता, पूण निजाय की देवाची विस्मीत कृत्यां ती मुखार. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. देवान आमकां कशें रचला? अद्भुत रितीन रचला, विचित्र रितीन रचला. देखून हांव तुका अर्गां दितां. देखून हर एक मनीस अद्भुत रितीन आसा. एका मनशा सारको आनी एक मनीस आसा गी? एका मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे आनी एकलो मनीस चिंतूंक शकता गी? खंडीत आमी सकना. विस्मीत रितीन आमी हर एकली आसा ह्या संवसारांत. देखून संवसारांत असलो हर एक मनीस विस्मीत म्हणजे एक अद्भुत जावन आसा तो. देखून एका मनशान करचें काम आनी एका मनशाक जायना, आनी एका मनशान करचें काम आनी एका मनशाक जायना. देखून हर एकलो विस्मीत रितीन आसा मुखार. विस्मीत तुजी कृत्यां हे हांव खरेंच जाणा. हे हांव खरेंच जाणा. देखून हांव जाणा म्हणटा तो कोण जाणा? हे दावीद राय कळीत आसले, हांव जाणा देवाची विस्मीत कृत्यां हांव जाणा. देखून देवाची कृत्यां आमी जाणा जाता आसतना आमी धैर्यादीक आमी जाता, आमी बळवंत आमी जाता मुखार. गुप्ती म्हजी आकरणी जाली तेन्ना, पृथ्वेचे गुंडायेन मुझे विणप जालें तेन्ना म्हजी घडावळ तुका गुपीत नातली. देखून आवयच्या गर्भांत आकार जाताना देवा मुखार ते गुप्ती नातलें. देव ते पळोवनूच आसलो. म्हजो भुरगो ह्या संवसारांत आवयच्या गर्भांत वाडून आसा म्हूण कोण पळोवन आसलो? तुका आनी म्हाका देव पळोवन आसलो. गुप्ती आमकां एक आकार देव दिवन आसलो. देखून हे आमी चिंतना कशें जाता न्ही गी? देवाची एक ती विस्मीत कृत्यां आवयच्या गर्भांत ते आकार येवचे, रूप येवचें, ते कितें म्हणटा ते वाडावळ जावचें, हे मनशांक लेगून समजना. हे सगळें देवाची एक विस्मीत कृत्यां ती आमची. आज आमी जिवंत आसा न्ही गे? आमकां कळीत जायना, पूण देवान आमकां कितल्या रितीन सांबाळून व्हेला मुखार. आकारावीण आसलेल्या म्हाका
तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. देखून आकार नातलोलो आमकां त्या वेळार आमकां दोळ्यांनी देवान देखलो. आकार नातलेल्या वेळार आतां आमकां आकार आसा न्ही गे, बरे हात आसात, बरे पांय आसात, तोंड आसा, कुडीचे हर एक विश्वे आसात, आमकां आकार आसा आतां. पूण आकार नातलेल्या वेळार देवान आमकां देखलो. तो आमकां पळोवन नासलो. मुखार सगळे मुझे दीस तुझ्या पुस्तकान बरोवन असले. सगळे म्हजे दीस आमी ह्या संवसारांत जल्माल्ल्या घडयेतावन आज पर्यंत आनी मुखार जाल्यार सगळे दीस बरोवन आसले. म्हणजे देवान ते बरोवन दवरल्यात. दीस बरोवन दवरल्यात, आमच्यो घडयो बरोवन दवरल्या देवान. कितलो तेंप आमी ह्या संवसारांत जिवंक आसा म्हणलें हर एक देवान बरोवन दवरलां. देखून आमी जावं पुरो कितें म्हणटात, जल्माचो दीस मात उगडास काडटा हांव जावं पुरो, पूण हर एक देवान तें बरोवन दवरलां. म्हणजे कितें, एक शेवटाक पावोवच्या खातीर आमकां एक शेवट आसा मोगाचें न्हू. आमी मरोंक रसलां गे देवान आमकां. आमी साबार पडी चिंता आमकां कांयच शेवट ना. शेवट म्हळ्यार कितें, इल्लें काम करचें, जेवचें, न्हिदचें, होच आमचो शेवट म्हण आमी चिंता. पूण हो आमचो शेवट न्हय. आमकां ससनाच्या ससनांक ताचे सांगाता जिवसो जावन आसता तसो शेवट. त्या खातीर दीस ताणें मेजून दवरल्यात. आमचे जिणेच्यो घडयो ताणें मेजून दवरल्यात. देखून मुखार देवाचे उतार म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 16. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 16. तो एकलो मात्र अमर. तो एकलो मात्र अमर. देव जावन आसा तो एकलो. तो जावन आसा अमर. आणि तो अगम उजवाडान जियेता. तो अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना. परत्यान देवाचे उतार म्हणटा खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना. आणि कोणूच ताका देखूंक सकाना. आणि कोणूच ताका देखूंक सकाना. कोणें ताका देखूंक ना आणि कोणूच ताका देखूंक सकाना. तो अमर जावन आसा. देखून देव म्हणलो आसा आणि तो अमर जावन आसा. देखून आमी ताका भावार्थान देखता. भावार्थान ताका आमी आमच्या काळजांत कितें म्हणटा तो आमचें तें जियेता भावार्थान. देखून त्याच देवान आमकां रचलां कित्या खातीर. जाणवायेचो बूक अवस्वर 2 वोळ 20 आनी 3 20 आनी 4 पर्यंत. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपाचो केलो. देव अमर न्ही. आमी आतां आयकले देव जावन आसा तो अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. त्याच देवान आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या स्वरुपाचो जावन मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. मुखार. पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. मरण कोणा वरवीं आयलें. देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें म्हणटा देवाचें उतार. देखून मरण नास विबाड हें सगळें देवसरान केलें. तुका आनी म्हाका रचलां अमर जिविता खातीर. ससनाच्या ससनाक ताचे सांगता जिवचे खातीर. देखून आमी अमर जिविताचें खाण स्विकार करी जाय. अमर जिविताचें देवाचें उतार आमी स्विकार करी जाय. आज अमर जिविताक व्हरता देवाचें उतार. अमर जिविताक दुसरें खंयचेंय वरिना. ह्या संवसारांतलें आसलें खंयचेंय खाण आमकां अमर जिविताक वरिना. बगार देवाचें उतार आमकां अमर जिविताची वाट जावन आसल्या जेजूक वळखा जाय म्हणून आमकां दाखयता. अमर देव जावन आसा म्हूण दाखयता. आनी आमी ताची भुरगीं जावन आसा म्हूण आमकां स्पश्ट करता. आनी आमचे ते असलो काळोख पयस करता. आमचे ते असले वायट पयस करता. आमकां गुलामपणांतले सोडयता. आमकां ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिता. देखून आमी नास जावंक देवान आमकां रचूंक ना. अमर जावन जिवंक ते अमर देवा सांगाता ह्या संवसारांत जिवंक. आनी देवसारा विरोध झुजोवंक आमकां रचलां. देवसार मोसरान तो भरला. ताचे विरोध आमी झुजोवंक आसा. कशें झुजचें. दोण्ण गाण घेवन झुजचें गी. बेत गाण घेवन झुजचें गी. ह्या गण्ण गाण घेवन आमी झुजचें गी. कशें झुजचें देवसारा विरोध. आज आमी जाणा जाय जे देवसारा विरोध आमी कशें झुजचें.
देवाच्या उतरांची जाणवाय आपणावन देवसारा विरोध आमी झुजोंक जाता. दैवीक जाणवायेन भरून आमी देवसारा विरोध झुजोंक जाता. आ साबार लोक सांगता येसू क्रिस्तನ ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ಸೈತಾನನನ್ನು ಬಂಧಿಸುತ್ತೇನೆ म्हणून. सैतान पडलो गी सोलवालो गी तो जेजूच्या रक्तान हांव ताका बांदून घालता म्हणटाना तो सोलवालो गी तो खंडी सोलवाना. जर तर तूं दैवीक जाणवाय आपणायनाय तो तुकाय सोलवयता. दैवीक जाणवाय तूं जोडिनाय तुका तो सोलवयता. आज आमी कितें केला शॉर्टकट केला मागणें केल्यार देवसार धांवता अशें आमी चिंतून आसाव. पूण देवाचे उतार म्हणटा दैवीक जाणवाय तुमी जोडिनात देवसार तुका सोलवयतलो. देखून दैवीक जाणवाय वरवीं देवाच्या उतरांच्या भावार्था वरवीं आमी ताचे विरोध झुजोंक जाता आनी ताची खामां नास करूंक जातात. ताची जायतीं खामां आमचे मदें संवसारांत आसात. आमच्या जाणवाय वरवीं म्हणजे दैवीक जाणवाय वरवीं आमी ती नास करूंक जातात. देखून देव आज कितें म्हणजे देवसार कितें करता गे म्हळ्यार तो आज दैवीक जाणवाय जोडिनातलेल्या बरी आमी अमर जिविताक तयार जायनातलेल्या बरी आमकां तो फटोवन आसा. देखून देवाचे उतार हांगासर म्हणटा देवान रचला आमकां सासणाच्या सासणांक ताच्या सांगात जियोवच्या खातीर. आमी ताचे भुरगीं जावन आसच्या खातीर ताणें आमकां रचलां. आज आमी चिंतून आसा म्हजें खाम आज आमी चिंतून आसा म्हजें खाम गेलें तें मुख्य न्हय. आज साबार लोक दुबळो आसा. कित्या खातीर तो दुबळो आसा आमी चिंतून पळय जाय. ताणें देवाक सोडलां ताका देवाचो मोग ना देखून तो दुबळो आसा. देवाचें उतर आयक म्हळ्यार तो आयकना. आज हांवें हर एकल्याक सांगचें कोणी म्हजे कडेन खंयचेय कश्ट सांगून दी तांकां हर एकल्याक हांवें सांगलां देवाचें उतर तुमी आयका. तुमी जैत जोडतेल्यात देवाचें उतर तुमी आयकनात मागणें करून बसता तुमच्या मागण्याक अर्थ ना. देवाच्या उतरांचे जाणवाय जोडा म्हणून हांवें सांगचें. कित्या खातीर म्हळ्यार तें गरजेचें. आज आमी शॉर्टकट म्हणून आमी जिवन आसा ह्या संवसारांत. आमी नेणाव अमर जिवीत दितलो देव एकलो मात्र आमी नेणाव. आमी कितें म्हणजे कायदे पाळून आसाव कायदे नियमां पाळून आसाव. देखून देवान आमकां रचलां दैवीक जाणवाय जोडचे आमी कितल्या आशेन भुकेन ताणेन ताचें उतर आयका जाय. मोगाच्या न्हू आमी कितली ताण भूक आमच्या ती आसा जाय. आसा गे तुमच्या थंय ताण आनी भूक. आज तुकाच तूं इसार बसून आसल्या तुकाच तूं इसार तुजे थंय ताण आसा गी. देवाच्या उतरांची जाणवाय जोडची भूक तुजे लागीं आसा गी. आज म्हाका हांवें विचारी जाय म्हजे लागीं ताण आसा गी भूक आसा गी दैवीक जाणवाय जोडची. देखून आज आमी संवसारी विशयांत मात्र आमी चिंतून आसाव म्हजें खाम गेलें ताका कोरोना लागले हाका कोरोना लागले तें मुख्य न्हय. आमकां देवाच्या उतरांची जाणवाय जोडून त्या देवा सांगाता शांती समाधान जोडचें कितलें गरजेचें मोगाचें न्हू. आमी ह्या संवसारांत कितें करून आसाव. देवाचें उतार म्हणटा अमर जिविता खातीर तुका रचला तात्कालीक जिवीत न्हय. देखून अमर जिवीत आमी जोडूंक आसा. कशें जोडचें देवाच्या जाणवाय वरवीं मात्र तें साध्य आसा. देखून देवाची वळख आमकां आसा जाय. फादर जेरीन जायत्या शिकोवणें सांगलां देवाक तुमी जाणा जाया ताका तुमी लागीं सरा. म्हळ्यार कितें तो आमकां जिवीत दिता तो आमकां राखता. आज म्हजें कितें म्हणटा आज म्हाका येताना अवघडांतलें राखलें. आज थोडे जाण शिकोवन दितना म्हणटात म्हाका अवघडांतलें राखलें देवान. हांवें ह्या लॉकडावन टायमार साबार लोकांच्यो शिकोवण्यो आयकल्यो. हांव सच सांगता साबार जाणांच्यो शिकोवण्यो हांवें आयकल्यो देवाच्या सेवकांच्यो शिकोवण्यो आयकल्यो. पूण म्हजो भावार्थ तांचेर ना. म्हजो भावार्थ म्हज्या देवाचेर आसा. म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आसा. म्हजो भावार्थ म्हाका रचलेल्या रचणाराचेर आसा. आज कितें जालां गे म्हळ्यार साबार लोक म्हणटात म्हाका अवघडांतलें राखलें तुका अर्गां. अमर जिविताचें कोणायकी पडून वचोना. आत्म्याची बाचावी कोणायकी पडून वचोना. केवळ म्हजी पिडा गूण जाल्यार पुरो म्हाका काम मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका सैरीक मेळ्ळ्यार पुरो म्हजें घर जाल्यार पुरो इतल्यार आमी आसाव. देवाचें उतार कितें म्हणटा हें हांवें सांगचें न्हय. देवाचें उतार आमकां सांगता आमकां दोळे बांदून म्हणल्या बरी आज देवसार नासाचे वाटेर व्हरून आसा. देखून आमी जागृत जावंक आसा. थोडे 7 जाणां जाल्ले आमचे मदें आसले थोडे भाव म्हणटात आज मनीस केवळ कुडींत बरेपण जोडच्या खातीर मात्र देवासरशी येतात. पूण आमी अमर जिविता खातीर येवंक आसा. देखून देवाचे उतार आमकां जागयता आनी न्हिदेंतले उठा म्हणटा आत्मीक न्हिदेंतले उठा आनी देवाक तुमी लागीं सरा म्हणटा. देखून देव म्हणलो आसा की ना. देवान आपली वळख कितें म्हणटात मोइजेन विचारल्या वेळार दिली. मोइजेन विचारलें तुजें नांव कितें. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 13 तावन
15 पर्यंत. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 13 तावन 15 पर्यंत. मोइजेन देवाक म्हळें, मोइसेन देवाक म्हळें, बरें बरें, हांव इस्रायलितां सरशीं वचून तांकां अशें सांगता, बरें, इस्रायेलाचो सरशी वचून हांव तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला, म्हाका तुमचेशी धाडलां, पूण ती म्हाका विसरतली. पूण ती म्हाका विसरतली. ताचें नांव कितें? ताचें नांव कितें? पळया, मोइजेक कितें म्हळ्यार देवाचें नांव जाय न्ही गे. देखून ताका भिरांत भोगता, लोकां मुखार कशें सांगचें देवाचें नांव? आज लोक विसरतलो. ताचें नांव कितें म्हणटा आसतना मुखार तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू? तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू? देवान मोइजेक म्हळें, देवान मोइजेक म्हळें, जो आसा तोच हांव. जो आसा तोच हांव. देवान मोइजेक कितें म्हळें? हांव आसा म्हणून सांगलें. देखून हांव आसा, देव अरंभतावन आसा, आजय आसा आनी सदांकाळ आसा, ससनाच्या ससनांक तो आसा. देखून देव आसा. देखून देव ना म्हणून चिंचे नाका. थोडे फावटी आमकां कश्ट येताना आमी चिंता देव ना म्हणून, पूण देव खंडीत जावनी आसा मुखार. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक तुवें जाय, इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. देखून देवान धाडलां. देव धाडटा. ताच्या कामा खातीर आज देव धाडटा. ताका वळखल्यांक देव सांगता, फर्माय सांगता, बेश्टाय सांगता, सत उसार म्हूण सांगता, सत लिपोवन दवरी नाका, सत सक्कड लोकांक कळजे म्हणून कोण सांगता? आज देव सांगता, हांव आसा. देखून आज आमी तो ना म्हूण चिंता, पूण तो आसा मुखार. उपरांत देवान मोइजेक म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राहमाचो, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव जाकोबाचो. हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हाणें म्हाका तुमचेशी धाडलां. कित्याक धाडलां? बसोन टायमपास करून धाडलां गे, या तुमचे कायदे पाळूंक धाडलां गे, म्हजी आज्ञा परमावंक धाडलां, म्हजें उतर दिवंक हांवें धाडलां. देव आज धाडटा ताका वळखल्यांक ताचें उतर गाजोवंक, भियान न्हय धैर्यान गाजोवंक. खंयच्याय मनशाक भियेण आसतना गाजोवंक तो धाडटा आज. देखून आमी भियेण आसतना गाजोवंक जाय. गाजय जाल्यार कितें जाय जाय? पयलीं आमचे लागीं दैवीक जाणवाय आमी आपणाय जाय, उपरांत आमी गाजय जाय. अशें गाजा जाय की देवाक महिमा जाय जाय आनी हर एका मनशांनी अमर जिवीत जोडी जाय. देखून देव उलो दिता आनी ताका म्हणटा, हांव अब्राहमाचो देव हांवूच तो, इजाकाचो देव हांवूच तो, जाकोबाचो देव हांवूच तो, सगळ्या मनशाकडचो देव हांवूच तो म्हणून देव आपली वळख दिता. हांव आसा म्हणून वळख दिता. देखून तो नातुल्लो न्हय, आसुल्लो देव. तुमी फादर जेरचें शिकोवन आयकल्या न्ही? तांणी कितलें बरें करून आमकां सांगलां, जाणा जाया देवाक म्हणून. देखून आज आमी ताका जाणा जाता आसतना कितली कृपा आमकां मेळटा. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 6 आनी वोळ 2 आनी 3. बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 6 वर्स 2 and 3. सर्वेस्परान मोइजे लागीं उलोवन म्हळें, सर्वेस्परान मोइजे लागीं उलोवन म्हळें, हांव सर्वेस्पर, हांव अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक एल शद्दाय म्हणजे सर पदवेदार देव म्हण दिश्टीक पडलो. एल शद्दाय म्हणजे सर पदवेदार देव म्हण दिश्टीक पडलो. पूण यावे म्हणल्या म्हज्या नांवान हांवें तांकां म्हजी वळख करून दिवंक ना. यावे म्हणल्या म्हज्या नांवान हांवें तांकां म्हजी वळख करून दिवंक ना. म्हणजे एल शद्दाय म्हणजे सर पदवेदार देव म्हूण हांव दिश्टीक पडलो. सर पदवेदार देव हांव म्हणून दिश्टीक पडलो देव. देखून हांव सर पदवेदार म्हणून. मोइजेक ताणें सांगलें हांव आसा म्हूण सांगलें, हांगासर हांव सर पदवेदार म्हणून देव म्हणटा. देखून तो सर पदवेदार. सर पदवी ताका आसा, इल्ली पदवी न्हय. देखून देवाच्या हातान पडटना आमकां पदवी येता. आमी कोण? आमी देवाची भुरगीं गे देवसराची. देवाची भुरगीं आमी जाय जे, देवाची भुरगीं आमी जावन आसा आनी देवाची भुरगीं जाल्ल्यावर आमकां पदवी येता, अधिकार येता. आज पदवी म्हणटाना संवसारी पदवेदारांक आमी पळयता, पूण देवान दिवची पदवी जावन आसा
ताचे उतार परगट करची पदवी देखून त्या पदवेंत आमी धैर्यान आमी उलयता भियेन आसतना आमी उलयता देखून तो सर पदवेदार म्हणून ताणें आपली वळख दिली म्हणटा देवाचें उतार. किर्तनाचो बूक आवस्वर 83 आनी वोळ 18. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 83 वर्स 18. तुझे एकल्याचे नाव मात्र सर्वेस्पर, सगळे पृथ्वीर तूं एकलोच परमोन्नत, हे ते जाणा जावं. हे ते जाणा जावं देखून त्या खातीर पदवी हे ते जाणा जावं हर एकल्यानी जाणा जाय सगळ्या मनशा कुळा खातीर सगळ्या मनशा कुळाचो देव एकलो म्हूण जाणा जाय देखून सगळ्या मनशा कुळाचो तो देखून जेजून सहित सांगलें मातेवाचो वांजेल आवस्वर 6 आनी वोळ 9 आनी 10. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 and 10. तर तुम्ही अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावन तुझें नाव. आमच्या बापा म्हणून शिकयलें जेजून मागोंक. सर्गीच्या बापाक तुमी कशें उलो मारा? आमच्या बापा म्हणून उलो मारा म्हणून जेजून शिकयलें. जेजू कोण? जेजू देव न्ही गे, देवाचो पूत जावन आसलो जेजू म्हणटा आमच्या बापा म्हणून उलो मारा. बापाक सर्वेस्पराक बापा म्हणून उलो मारा. देखून आमी खंयच्याय नांवान देवाक उलो मारयेत न्ही गे. आमच्या लागीं पयलें कितें आसा जाय? सर्वेस्पर म्हळ्यार बाप म्हळ्यार एलशद्दाय म्हळ्यार आनी खंयची नांवां जायतीं नांवां परमेश्वरांत आसात पूण हे सर नांव कितें म्हणटात आमचें तें आसूंक जाय भावार्थ. जर तर आमचें तें भावार्थ ना तूं खंयच्याय नांवान उलो मारल्यार कांय फायदो ना. देखून आमचें तें भावार्थ आसा जाल्यार खंडी जावन खंयच्या नांवान आमी उलो मारल्यार देवाक तें पावता. देखून तो जेजू हांगासर शिकयता बापा म्हणून उलो मारा. देखून आमी कितें म्हणटात ताचें नांव सर चिंता करची गरज आसा गे. ताच्या नांवा विशयान आमी चिंता करची गरज ना. बगार ताका आमी भावार्थान वळखोवचें चड गरजेचें जावन आसा. देखून आज कितें जालां गे म्हळ्यार आमचे लागीं धैर्य येता आसतना देवाची वळख आमकां जाता आसतना आमी कोण जाता? आमी कशे धैर्यान आमी ताचे खातीर आमी जियेता या ताचे खातीर आमी वावर करता. दानियेलाचो बूक आवस्वर 3 आनी वोळ 12 to 18 पर्यंत. दानियल चॅप्टर 3 वर्स 12 to 18. तुवें बाबिलोनाच्या प्रांतांत कारभारी नेमलेले थोडे जुदेव म्हणजे शद्रक, मेशक आनी अबिदनेगो आसात. राया, हे मनीस तुजी पर्वा करिनात. हे मनीस तुजी पर्वा करिनात. ते तुज्या देवांची सेवा करिनात. ते तुज्या देवांची सेवा करिनात. थंयसर शद्रक, मेशक आनी अबेदनेगो म्हणले ते 1 जण आसले. ते कोणाक वळखताले? ते खऱ्या निजा देवाक वळखताले. देवाचो मोग तांचे थंय आसलो आनी ते कितें म्हणटात? आमी तुवें उबारलेल्या भांगाराच्या मुर्तीक आराधन करिना. आमी तुवें उबारलेल्या त्या रुपण्याक आमी आराधन करिना म्हणून ते धैर्यान म्हणटात. मुखार आनी तुवें उबारलेले भांगाराचे मुर्तीचे आराधन करिनात. नेबुकदनेझर एकदम रागान पेटलो. शद्रक, मेशक आनी अबेदनेगो हांकां हाडूंक ताणें आज्ञा दिली. आनी देखून पळय हांगासर राय कित्याक दिता? आज्ञा दिता हाडूंक. तांकां हाडा म्हजे सरशी. कित्याक म्हळ्यार हांवें उबारलेल्या देवाक आराधन जाय. हांवें उबारलेल्या मुर्तीक आराधन जाय. खऱ्या निजा देवाक आराधन जावं नजो ते आराधन करिना नेंगी मुर्तीक. हांवें उबारलेल्या भांगाराच्या मुर्तीक आराधन करी जाय म्हणून म्हणटा आसतना तांकां आपूण हाडा म्हणून राय परवा म्हणजे सांगता मुखार. आनी तांकां तक्षण राया मुखार हाडलें. नेबुकदनेझरान तांकां म्हळें, शद्रक, मेशक, अबेदनेगो, तुमी म्हज्या देवांची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेले भांगाराचे मुर्तीचे आराधन करिनात. देखून तुमी करिनात न्ही? हांवें उबारलेल्या मुर्तीचें आराधन करिनात न्ही? देखून तुम करिनात गे म्हूण राय तांकां बेश्टायता मुखार. आतां तुत्तरेचो, पिर्लुकेचो, किन्नरेचो, सारंगीचो, विण्याचो, सनयेचो आनी इतर सगळ्या वाजंत्राचो आवाज आयकतल्यात तेन्ना धरणीर सरपटून हांवें उबारलेले मुर्तीचें आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण
तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आगटांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतले निवारूंक जायत? म्हणजे राय तांकां बेश्टायता जाल्यार ते दैराण रावतात पुरो थंयसर. म्हणजे राय बेश्टायता आनी ते दैराण जाप दितात. आमी खंडीत जावन देवा खातीर उबे रावता, देवा खातीर आमी जियेता. आमकां रसलोलो कितें म्हणटा रसणार आमच्या सांगात आसा, तो आमकां सांबाळिना जाल्यार आमी भियेना म्हणून ते धैर्य आपलो भावार्थ उसारतात. देखून तशेंच देवाचें उतार आयकून आमच्या थंय हर एकल्या थंय देव आसा म्हणली पातयेनी येजय. आनी त्या देवाच्या पुतान जेजून आमकां हर एकल्याक पातकाच्या बंधन ते सोडयलां मात्र न्हय, देवाची खरी वळख दिल्या म्हणली पातयेनी विश्वास आमचे थंय येजय. आनी त्या खऱ्या देवाक आमी वळखा जाय आनी ताका वळखून सासणाचें जिवीत आमी जोडी जाय. म्हणून ही देवाची आशा जावन आसा, आमची हर एकल्याची आशा जावन आसा. देखून आमी ताची कृपा मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.